जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 1 वर्स 47 कितें म्हणटा जॉन सुवांजेला वचो एक वळ 40 आनी 7 वाट आपणासरशी येतेल्या नतानाएलाक पळोवन जेजून म्हळे पळया एक कोरो इस्रायल गार हाचे थंय कसलेच कापट ना हाचे थंय कसलेच कापट आता आयच्या पहिल्या वाचपांत ऐका जोनचे पयलें पत्र वचो 3 वळ 12 1 जॉन चॅप्टर 3 वर्स 12 आम्ही काही ना बरी जायनाये तो सैतानाचे पक्षेक सो आपल्या भावाक ताणें जिवेशी मारली दोगांक मुखार दवरला देखून हांवें हांगा ह्या जाग्यार तुमकां हरयेपटी सांगचे उजवाड आसा काळोख आसा मोग आसा राग आसा मात्र न्ही सत आसा फोट आसा देवसार आसा वय मो देवाचे राज आसा सैतानाचे आमी कोणाच्या अपक्षेंत आसा कोणाच्या राजांत आसा म्हणलें गरजेचें देवाचे उतर सांगता आमी नतानाएला बरी आसून कांय ना बरी जावंक जाताय या कांय ना बरी आसल्यार नतानाएला बरी जावंक जाताय खंडीत जायना डबल स्टँडर्ड नाका कित्याक देवाचे उतर आमकां सांगता सारकें सांगता आतां आयकुया पयल्या वाचपांत हांव आयकुया जोचे पयलें पत्र अवस्व 3 आनी वळ 11 तावन एकामेका सोमोग आता कोण बरयता हें जेजू सोशीस कोणाक बरयता जेजूच्या पाटलावदाराशी सांग देखून हे उतार संवसारी मनशाक न्ही भाव भयण ते आयकनात हे उतार तुका आनी म्हाका आमकां देवाच्या उतार ऐकल्या पण वडील सांगले उतार ऐकल्या पावना रितीर केल्या पावना हांगा मागणी केल्या पावना उतार ऐकल्या प्रांत उतराचो सार कितें आसा उतराचो प्रतिफळ कितें आसा परिणाम कितें आसा तो दिसाचे आनी परिणाम कसो आसाचे देवाचे उतार कितें म्हणटा आमी एकामेका सोमोग करूंक जाय एकामेका सोमोग करूंक जाय एकल्यासो मात्र न्ही एकल्यासो न्ही आमी सर्वांनी एकामेका सोमोग करीत जाय होस्त सुरवेर तावन तुम्ही आयकल्लो संदेश एकच संदेश मोग करा एकामेकाचो एकच संदेश हो नो उपादेश हांव तुमकां दिता म्हणलो जेजू हांवें तुमचो केल्ल्या बरी तुमी एकच संदेश सर उपादेश सर धर्मशास्त्र एका उपादेशांत आठापून आसा मुखार आमी काही ना बरी जाय काही ना बरी आसल्यार आमी मोग करूंक जाता काही ना नाबेल असो मोग केल्लोय काही नाची पर्सनालिटी आमचें तें आसूंक नजो काही ना सारकें जिवीत काही ना सारकें मौन काही ना सारकें चिंताप तुजें आनी म्हजें आमचें जावं नजो आमी एकामेकाचो मोग करीत जाल्यार आमी काही ना बरी जायनाय कित्याक काही ना बरी जायनाय तो सैतानाचे पक्षेक मेळ्ळो आनी कोण सैतानाच्या पक्षांत आसा ते एकामेकाचो मोग करूंक शकनात